तांचे मोदेगा केसर दोगवाते सांगता मेता थैसरा सहा तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी वट्टे करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी वट्टे करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समेत जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जिवीत दिवच्या जिवंत जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावान आणि भयणीनो कालच्या सांगासर सकाळी 8:30 तावन 1 वर पर्यंत मागणें जालें आणि मागणें जाल्ल्या उपरांत हांगासर तकलेर हात दवरून मागोवंक जायतीं जाणां लायनीर रावलीं. सगळ्यांच्या तकलेर हात दवरून मागल्या उपरांत म्हज्या कुशीन तेगा रावल्लीं म्हज्या कुशीन तेगा रावल्यान म्हाका मेळूंक हांगा केदाळ्या मागण्याक घेवची एकली भयण आनी दोगांक म्हणजे सशी हाण म्हणाली फादर फादर तांकां भें दिसता खंय फादर तांकां भें दिसता खंय म्हणाली. खंय दिसता म्हाका दिसना म्हळ्यार म्हाका फॅनां दिसतात म्हाका लायट दिसता म्हाका तूं दिसताय म्हाका तीं दिसतात पण म्हाका दिसना भें खंय दिसता तुमकां खंय दिसता गे म्हण विचारलें. तुमकां दिसता गे भें बाबा भयणीनो हांगा आसलेलीं जायतीं जाणां आमी भियेता भें ते सुरवेर आमच्या मतीन घाला ल्हान आसतना भुरगीं आसतना आनी प्रत्येक जण पावसांत आवांनी तूं बेंसां काडूंक या वागयल्या भिये नाका भियेलो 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 भियेलें. आमकां सगळ्यांनी बेस्टायल आसोन कोणें आमकां धैर्य करूं ना. संवसारांत सकट आमकां बेस्टेत आसोन धैर्य दिवचे नात. केवळ वचेक जागो तुमकां भियेल्ल्यांक भिवकुऱ्यांक धैर्य दिवचो भिवकुऱ्यांक धैर्य करचो. आज कोण तुझे भें काडटा कोण तुका धैर्य करता म्हणल्यार आज तुका कळटलें देवाचें उतर आयकत आसतना. देखून हे दोन भियेले हांव तर आनी भिवचें नाका. तशेंच हे दोन कोणाय की आमच्या भावा भयणीक आमी बेश्टयलां तर आनी बेश्टोवचीं देखून भियेले हांव तर देवा तोंड पयस सरलें हांव बेश्टयलें हांव तर एकामेका तोंड पयस सरलें हांव देखून देवा लागचें न्ही एकामेका लागचें बक्षान मागया आनी म्हणया हांव पातखी सरपोदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांतूच सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत सदांच हांव खुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमचे काकळूत करून सर आमची पथकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविता पाव. Sumia kakutka Sumia kakutka Krista kakutka Krista kakutka Sumia kakutka Sumia kakutka Mahima deva गोत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वोदेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही
तुखाने वाचता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वापरता सोया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्फोता सोमिया देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पाप काढता आमची काकृत्य तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे इथं पवित्रज्ञ सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थुया सर्गीच्या भोवमंगळा बाप्पा आमकां तुवें धैर्य दिवन सो पवित्र आत्मो दिलाय तर आमचे थंय भेंबिरांत कावजेने आकांत आसा तर ह्याच घडये त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आनी जिवी दिवच्या तुज्या उतरान तें भें तूं उमथून काड आनी तुका साक्ष दिवचें तसलें धैर्य अदीक भुरगीं जावंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन. जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वचप अवस्वर 20 वोळू 10-13 पर्यंत. कित्याक जायते जण अशें पुसपुसतात ते म्हाका आयकता सगळ्या वाटांनी आकांत ताका गुन्यांवकार करा ताका गुन्यांवकार करुया सगळे म्हजे लागशिल्ले इश्ट हांव केन्ना आदलोन पडन गाय म्हूण पळोवंक आयते रावल्यात. ते म्हणटात घडये तो बुलोवन पासान पडटलो आमी ताचेर जैत व्हरतले हांव आनी ताचें पारीकपण घेतलें हांव पूण एक बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवें आसा देखून म्हजे दुस्मान आदलोन पडटले आनी ते म्हजेर जैत व्हरचे नात ते लजेन भरतले कित्याक ते सुफळ जावचे नात. तांची ससनीक लज केदींच विसरून वेचिना. दळबरांच्या सर्वेस्परा तूं नितीवंताची तपासणी करताय काळजां मना तूं पारकिताय तूं तांचे कडचें घेतलोय तें पारीकपण म्हाका पळोवंक दी कित्याक म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातांत सोडला. सर्वेस्परा गायन करा सर्वेस्पराची स्तुती करा कित्याक ताणें दुबळ्यांचो आत्मो नश्ट्याच्या हातांतलो निवारला. देवाचें उतार हे देवाचे व्हड उपकार. संसाराचे रचन जाले देवाच्या उतरान उजवाड फांकलो काळोख सांपलो ताच्या एका सुत्रान उजवाड फांकलो काळोख सांपलो ताच्या एका सुत्रान. रोमाकारां बरयल्लें पत्र अध्याय 5 वोळ 12-15 पर्यंत. पळया तर एक मनशा वरवीं संवसारांत पाताळ भितर सरलें आनी त्या पदका बराबर मोरणी आयलें. अशें सर्व मनशांनी पाताक आदारलें जाल्ल्यान मोर्न सगळ्या मनशाकुळाचेर विस्तारलें. नियमशास्त्र नातिल्ले वरवीं कायद्या विरोध पाताक जाले म्हूण अपराध लेखूंक जायनातलें. आदामच्या काळांतावन मोइजेच्या काळा पर्यंत मोर्नान आपली राजवटकी चलयली. आदाम बराबर देवाचे स्पश्ट फर्मान म्हूण पाताक आदारले नातलेल्यांचेर सयत मोर्नान आपलो अधिकार चलयलो. पूण हो आदाम उपरांत येवचो आशिल्ल्याचो एक रूपकार म्हूण येत. पूण देवाच्या धर्मार्थ देण्या आनी आदामच्या पदका मदें कसलीच सर ना. एक मनशाच्या पदका वरवीं सुमेस्त मेले वय ह्याच परिणामा प्रास
देवाचे कृपे देणी आणि त्या बरोबर एक मनुष्याचे म्हणजे जेजू ख्रिस्ताचे कृपे उद्देशी मनशाक मेळिल्ली देणी आणि की चड वर्ती म्हणयेत देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, सर्वेस्वरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्वरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्वरा जय जय जय. सर्वेस्वरा जय जय जय. तुझ सर्वज्ञ हा भक्तीने आता तुझी सनियमा उर्बे हांव पाळटा. तुझे सर्वोपदेश हांव ते पात्यता सोम्याता सोमो करता. Alleluia, सर्वेस्वरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्वरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्वरा जय जय जय. सर्वेस्वरा जय जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामात्या प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवा शुभ वर्तमान अवस्वर्धा वळ 26-33 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 10 verses 26 to 33. देखून मनशांक भिये नाकात. मनशांक भिये नाकात. दांपोन आसा तें सकट उक्तें जातलें आनी गुप्तता आसा तें सकट परगट जातलें. हांव तुमकां कितें काळोखान सांगता तें तुमी उजवाडांत सांगा आनी तुमकां गुटान सांगलां तें तुमी पाख्यार्थावन घाजया. कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाकात. कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकते नात. बगर कूड आनी आत्मो दोनीय कोणान नाश करूंक शकतल्याक भियेया. कूड आनी आत्मो दोनीय कोणांत नाश करूंक शकतल्याक तुमी भियेया. गिरबुज्यो पयशाक 2 विकतात न्ही, तरी पण तांचे भितर एकच एक तुमच्या बापाचे कबल ते विने भुंय पडना. तितलेंच वे तुमच्या माथ्याचे केस लागून सकट मेजून दवरल्यात. देखून तुमी भिये नाकात. जायत्या गिरबुजां प्रास कितल्या की चड मोलाचे तुमी. तुमी भिये नाकात. जायत्या गिरबुजां प्रास चड मोलाचे तुमी. देखून मनशां उजीर जो कोण आपूण म्हजो पटलावदार म्हणून परगडटा ताका सर्गीच्या म्हज्या बापा उजीर म्हजो म्हणून हांव परगडटलो. पूण मनशां उजीर जो कोण म्हाका नाकारता ताका सर्गीच्या म्हज्या बापा उजीर हांव नाकारतलो. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. जिवीत दिवच्या जिवंत जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज सकाळी पंत्यार हांव उठताना म्हज्या मोबायलार एक मेसेज आयल्या बायल्या गांवांत. ह्या भयणीन म्हाका अशी मेसेज धाडल्या, फादर म्हजी धूव इंजिनियरींग करून आसा. ताज्या गोमटेक एक फळू देला, मात्र न्ही जायते दीस जावन ताका ताप येवन आसा. हांवूच एक नर्स जावन मेडिकल फिल्डांत काम करनासा देखून म्हाका भिरांत उठल्या. म्हज्या मतीन कसले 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 चिंतना येतात. म्हज्या दुयेक कितें जालां कोणा कितें जाता कोणा कितें जावंक आसा कोणा म्हणली भिरांत म्हाका दसता. आज रितीरवळ प्रत्येक तरान म्हज्या दुये खातीर तुमी मागया. तुमी मागा.
म्हणून सकाळी पंत्यार मेसेज येयल्लो वेळ जावन आसा आमचो भारताचो वेळ 3:50 4 वरांक 5 मिनटां आसतना तशें उठिल्ल्यानच ती मेसेज वाचून तक्षणच हांवें ताका पाठी मेसेज घाली. देवाचें उतार ताका हांवें धाडलें आनी तें उतार जावन आसा इसाया प्रवाद्याच्या बुकांतल्या अवस्वर 40:1-10. आयझाया चॅप्टर 41 and verse 10. त्या भयणीक परगांवांत आसल्या त्या भयणीक आपल्या दुयेशांत भेल्ल्या खावजेल्ल्या ह्या भिरांतेन कितें जाता म्हणून चिंतून बसल्या त्या भयणीक धाडिल्लें उतार जावन आसा. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा म्हणटा जेजू. घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता म्हजे जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळता म्हणल्यार उतार तक्षणच ह्या भयणीक हांवें धाडलें. मात्र न्ही हांवें सांगलें जेजूक एकल्याक मात्र सतमान, जेजूक एकल्याक मात्र उलो मार. तो जावन आसा वाट आनी तशेंच जिवीत. मागता तुजे पासत तुज्या तुवें पासत तुमच्या कुटुंबा पासत म्हणून ह्या भयणीक हांवें आज सकाळी उठल्या तक्षण देवाचे उतार धाडले. ह्या हप्त्यांत त्या भयणी रेकलेची प्राय 70 उतरल्या. दोगां मालगडी आनी मदली भयण निमाण्या भयणीक म्हजे सश्शीं घेवन आयल्या. फाटल्या दिसांनी आनी निमाण्या भयणीक कितें जाता गी म्हणल्यार तांकां कळना. कितें करता, कितें उलयता, खंय धांवता, जेविना, न्हिदाना, गेल्ली मुस्ताकी काडिना, सुमार दिसावन न्हायना. आनी अशें जाल्ल्या उपरांत त्या भयणीक आस्पत्रांत दाखल केल्ल्या उपरांत डाक्टरान तुमी वेळार हाडला म्हणून तिका थंयसर वखाती दिलें, ट्रिटमेंट दिलें आनी बरी जाल्ल्या उपरांत तिका म्हजे सश्शीं हाडिल्ल्या उपरांत ही आतां बरी जाल्ल्या उपरांत तिजे मुखारच म्हजे कडेन वडल्यान सांगतात फादर अशें करतालें तशें करतालें, खायनातलें, जेविनातलें, न्हिदानातलें, न्हायनातलें, उस्त्र बदलिनातलें म्हणून उक्त्यान आतां तिका सांगून बेश्टेतन हांवें म्हळें ती बरी जाल्याक तुमी आतां परतून पिडस करतात गी तोंड दांप म्हळें. बरी जाल्या तिका ती बरी नातल्या वेळार कितें तिणें केलां म्हणलें परत्यान बरी जाल्ल्या उपरांत तिच्या उगडासा खाणन तुजी तकली समाना, तुजी तकली असकत जाल्या आनी तुवें अशें केल्लें, तुवें तशें केल्लें, तुवें अशें म्हणलें, तुवें तशें म्हणलें म्हणून सांगून आज बरी जाल्ल्या हिका पयलें कितें जाल्लें फाटल्या 2-3 हप्त्यांनी कितें जाल्लें तें सांगून परत तिका बेस्तावंक लागली. हांगासरल्या जायत्यांनी चेंज जावन आसा. देखून स्मिसाच्या सुरवेर हांवें सांगलें संवसारांत आसात आमकां जायतीं जाणां बेश्टोवंक पूण आमकां नात संवसारांत धैर्य दिवची. पूण एकलो आसा तुज्या आखांता वेळार तुका धैर्य दिवचो एकलो आसा. आनी कोण तो भिये नाका म्हज्या बाळा असोय तूं म्हज्या पांयांतळा. भिये नाका म्हज्या बाळा असोय तूं म्हज्या पांयांतळा. मुखार तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगात. मुखार तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगात. भिये नाका म्हज्या बाळा असोय तूं म्हज्या पांयांतळा. कितल्या फावटी म्हणा ताणें ह्या पवित्र पुस्तकांत तुमी सारकें वाचलां तर
या तुम्ही सरकी जाणवाय आपणायला तर 360 आणि 6 पावटी या पवित्र पुस्तकात बरयला भिये नाका. कितले पटी बरयला? 360 आणि 6 पावटी बरयला भिये नाका. वर्सान कितले दीस आसात? वर्सान कितले दीस आसात? 360 आणि 5 मात्र आसात वय मो. पण 360 आणि 6 पावटी कित्याक म्हणा? 4 वर्सांक 1 पावटी 1 दीस सट्टीक येता वय मो. वय मो. फेब्रुवारीच्या महिन्याक 28 ने असताना 29 दीस येतात वय मो. त्या दिसाई देव तुका सांडिना सोडिना आणि म्हणटा भिये नाका. तुझ्या जिवितांतल्या हर एका दिसा सकाळी तुवें उठच्या पयलें ये तुवें मोतीक वरी जे तुका एकलो सांगतलो आसा, धैर्य दितलो एकलो आसा, भिये नाका. अजायत्यांक भिरांत आसता भाव भयणी. अजायत्यांक खावचे न्हीद आसता. कितें जाता कोण ना, खुसली पिडा कोण ना, फेल जाता कोण ना, विजा येना कोण ना, कोण दुस्मान म्हाका खंय लागड करता कोण ना. देखून सई भिरांत म्हणले तुका आनी म्हाका सैतान हाडटा. बेश्टोवचो. बेश्टोवचें कोणे? बेश्टोवचें कोणे? धैर्य दिवचें कोणे? धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमोझे दावंडाय, भुजोवच्या आत्म्या कंत मोजे नेवराय. धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमोझे दावंडाय, भुजोवच्या आत्म्या कंत मोजे नेवराय. सर्गेच्या राजाच्या कुरपे जरी देवोन ये वेगेंस तो मोगाजरी. धैर्याधिक धैर्याधिक करचो आत्मो तुका भिवचो आत्मो देवान दिवंक ना. रोमाकारां पयल्या पत्रांत आवस्वर 8 आणि वर्स 14 सांगता. रोमन्स चॅप्टर 8 and verse 14 and 15 ऐका. तुका देवान भिरांत आत्मो दिवंक ना, बेश्टोवचो आत्मो दिवंक ना. देवाचें उतर सांगता तुका धैर्याधिक करचो आत्मो दिला. जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता. देखून भे कोणाक? सैतानाक आनी सैतानाच्या पिळगेक. कोणाक सैतान चलोवन व्हरता तांकां भिरांत. देखून खाळोक म्हळ्यार भिरांत, आमास म्हळ्यार भिरांत, राती भायर वयचें म्हळ्यार भिरांत. हांव बी असो पुक्केला आशिल्लो. राती भायर वचोंक काळोख पडटास एकल्याक खंय वचोंक म्हाका भिरांत दिसताली. आज हांव कोणाक भियेना, खाली देवाक एकल्याक मात. तुका जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता. वयतर जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता वयतर ती देवाची भुरगीं. ती देवाची भुरगीं. कित्याक तुमकां मेळ्ळलो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बियाबरीत जीवनाक तुमकां व्हरून पावयना. भे कोणाक? गुलामांक. भे भिरांत गुलामांक मात्र. धनी केदळा कामांतलो काडटा कोण ना म्हणून. देखून तासा ही आमची बहीण फर्मीन बाय, तिचो पूत आसा विल्सन दुबय. तो एक दीस मागण्याक गेलो. मागणे जावन ताच्या कामाक वयताना तिके वेळ जालो. वेळ जाल्या वेळार ताच्या धनयान ताका सांगलें, कित्याक आज वेळ करून आयलोय? हांव मागण्याक गेलो. तूं मागणे मुख्य की खाम मुख्य म्हणाल? म्हाका म्हजो देव मुख्य म्हणून धनयाक ताणें सीधा जाप दिली. म्हाका म्हजो देव मुख्य, म्हाका म्हजे मागणे मुख्य. तुवें म्हाका कामांतलो काडल्यार म्हजो देव म्हाका आनी एका कामांत दवरतलो म्हणालो. भे गुलामांक मात्र. भे भिरांत गुलामांक मात्र. धन्याचें भे म्हळ्यार तूं धन्याचो गुलाम. पिडेचें भे म्हळ्यार तूं पिडेचो गुलाम. वडिलांचें भे म्हळ्यार तूं वडिलांचो गुलाम. आवय बापायचें भे म्हळ्यार आवय बापायचो गुलाम तूं. पूत न्ही, दू न्ही. पूत कोण? जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं.
ऐक ऐक जांकां देवाचो आत्मो चलोन जांकां व्हरता देवाचो पवित्र आत्मो चलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं ही देवाची भुरगीं. देखून तुमकां हांगा सांगचें कोण तुका चलयता. तुजी संवसारी जानवायगी, तुजी शिकप तुका चलयता गी, तुजें काम तुका चलयता गी, तुजो दुडू तुका चलयता गी, तुजी घटाय मोठाय दाटाय तुका चलयता गी, तुजी उंचाय तुका चलयता गी. आज हें गरजेचें भाव भयणीनो. देखून आयच्या पयल्या वचपांत जेरेमियाच्या बुकांत वचवर 20:10 सांगता, लोक राखोन आसा तुवें पडा जाय म्हणून, लोक राखोन आसा तुजी मर्याद वसा जाय म्हणून, लोक राखोन आसा तुजें सत्यान आसा जे म्हणून. पळय ऐका ऐका, कित्याक जायते जण अशे पुसपुसतात फुसफुसतात फुसफुसतात अशें फुसफुसतात. कितें ते फुसफुसतात? म्हाका आयकता हें म्हाका आयकाता. सगळ्या वाटांनी आकांत सगळ्या वाटांनी आकांत. खंय गेल्यार आकांत. हो म्हजे भशेन तेशें उलयता, अशें उलयतात, ती तशें उलयतात. सगळ्या वाटांनी आकांत. ताका गुन्यांवकार करा, ताका गुन्यांवकार करा, ताका गुन्यांवकार करूया. ताका गुन्यांवकार करूया. सगळे म्हजे लागशिले इश्ट सगळे म्हजेच लागशिले इश्ट हांव केन्ना आदलोन पडान गाय केदना आदलोन पडान गाय म्हणून पळोवंक आयते रावल्यात. आयते रावल्यात, राखोन रावल्यात. संवसारी मनीस तूं केदाळा पडताय म्हणून राखोन रावल्यात. मुखल्यान कितलें ब्ला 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 केल्यार, गोड गोड उलयल्यार भितर कितलें वीक आसा तुका वेळ येताना कळटा. तुजींच म्हणली तूं केदाळा पडताय म्हणून राखोन रावल्यात. देखून आज सत्य समजून घे. मनशांच्या हातांत पडल्यार तुका बाचाविना. आजो ताजो हांचो तांचो गुलाम जाल्यार तुका बाचाविना. कालच्या मागण्याक आयिल्ल्यांक कळीत आसा, भयणीन प्रेमान हांगा देवाचे उतार दिता आसतना पयले सर तिने 3 दाखले दिले. एक दाखलो म्हज्या विशयान. एका पाद्र्यापान तिका विचारलें की जेरी मेल्ल्या उपरांत ताचें काम कोण करता गी म्हणून. जेरी मेल्यार ताचें काम कोण करता गी म्हणून तिका विचारलें एका पाद्र्यापान. तो चिंता हांगा हें काम करचें जेरीन म्हणून. पाऊल मेलो, पाऊलान केल्लें काम कितें? तिमोथी मेलो, तिमोथीन केल्लें काम कितें? पेद्रूय मेलो, पेद्रून केल्लें काम कितें? कोणें केल्लें? पवित्र आत्मो मेला गी, मरता गी, मोरात गी, कोणाय वरी लागाड काडूंक जायत गी. आयच्या वांजेलान तुमकां कळटलें. मनीस केदाळा आनी एकलो पडटा म्हणून राखोन आसा. जेरी केदाळा मरता म्हणून लोक राखोन आसा. जेरी मेल्यार जेरीचो ताळो मरचो ना. जेरी मेल्यार 100 डिव्हिडीनी आनी मिसाच्या बलिदानाच्यो शिकोवणी आनी 100 आसात. आनी त्या कंतरांत 22 CD रेडी जाल्यात. त्या कंतरा मुखांत शिकोवण्या मुखांत वो ताळो मरचो ना. इतलें धैर्य म्हाका आसा, तुमकां ना न्ही. इतलें भोळ म्हाका आसा, तुमकां ना न्ही. हें काम करता पवित्र आत्मा म्हणली म्हाका खच्चीत म्हणटा आमी, खत्री आसा, तुमकां ना न्ही. निमाणी कितें वाचलें? केदाळांतलोन पडात. केदाळे पुटी हाका उमटून काडल्यार सगळें जायत म्हणून राखोन आसा. कोण? ते म्हणटात घडये तो बुलोवन पासान पडटलो, आमी ताचेर जैत व्हरतल्या आनी ताचे पारीकपण घेतल्या. पासान पडटलो, शिरकोन पडटलो, आमी ताचेर जैत व्हरतल्या. सबाजन जर तर तूं मनशाचो गुलाम वयतर भाव भयणीन अशें जातलें. पूण तूं देवाच्या हातांत आसाय, तुका वो भावार्थ आसा, भरोसो आसा, पत्तेन आसा. देवान तुका आपल्या जैतेवंत हातांत तुका उखल धरला म्हणून तुका खात्री आसा जाल्यार मुखली वळ कितें सांगता? 11वी वळ. पूण एका बळवंत वीरा सारको, एका बळवंत वीरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवे आसा. कोण म्हजे सवे आसा? सर्वेस्पर म्हजे सवे आसा. एका बळवंत वीरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवे आसा. देखून हांवें हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां, सकाळी सकाळी उठताना म्हाका आयिल्ली ती मेसेज. एका धाकट्या भुरग्यान, शिकच्या भुरग्यान म्हाका ती धाडिल्ली. When you kneel down before God,
God stands before you. And if God has stood before you, no one can stand against that God. जेन्ना तूं देवा मुखार दिंबेर पडताय, देव तुजे मुखार उबो रावता. उबो रावलेल्या देवा मुखार ह्या संवसारांत कोणाकच उबो रावंक जावचें ना. पण देवान तुजे मुखार उबो रावो जाय तर, देवान तुजे खातीर उबो रावो जाय तर, देवान तुजे खातीर झुजा जाय तर तुवें सोम्याच्या पांयान तळा कालतेपणी पडात जाय. देखून आत्तां आमी गायलें तें कांतार, खंयसर दोग वातेक सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव. तांचे मोदेगात खंयसर दोग वातेक सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव. तांचे मोदेगात येतलो रावतलो, तांकां सांगात दितलो, जिवीत तांचे बेसावांनी वर्तें करतलो. येतलो रावतलो, तांकां सांगात दितलो, जिवीत तांचे बेसावांनी वर्तें करतलो. जेजू संगी रावोंक येयात तुमी धांवोन, ताचे संगी जियोंक येयात करपा जोडोंक. जेजू संगी रावोंक येयात तुमी धांवोन, ताचे संगी जियोंक येयात करपा जोडोंक. मोग करूंक धैर्य जोडूंक, मोग करूंक धैर्य जोडूंक येयात तुमी ताच्या, येयात तुमी ताच्या पांयां तळा आयल्यार तुका धैर्य, बळ, भलायकी, शांती, समाधान, संतोष, मोग, मैपास, आदार, आशीर्वाद, कृपा, गिन्यान, समजणी, जाणवाय सकळ राखोन आसा. देखून तू 11व्या वळेन कितें बरयलां, जेरेमिया कितें म्हणटा, कोणी म्हाका बेश्टोवन दित, कोणी हांव पडटा म्हणून राखोन रावोन दित, पूण कितें वीर विरा सारको, पूण एका बळवंत विरा सारको, बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर मुझे सवे आसा. देखून हांवें तें कांतार केलां तुमकां, मुझे सवे जेजू आसा हांव. पण तुमच्या घरान टॉमी आसा, तुमी भियेनात. कोणी आयल्यार तो कितें करता, भाऊ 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 करता, देखून तुमी भियेनात. तुमच्या घरांत सीसी कॅमेरा आसात, देखून तुमी भियेनात. आतां पेटे जायचे म्हणून सीसी कॅमेरा आल्यार पुरो तुका खा बारकन गेल्ल्या उपरांत तुज्या सीसी कॅमेरान कालें करचें. तुज्या पेट्याक एक बिस्कीट घाल ना, तातूंत वीक भरसो ना, ताका लागाट कर, मागीर तुका लागाट केल्यार तुवें कालें करचें. तुजो भाऊ भाऊ टॉमी. देखून तो कीर्तन 120:7 सांगता, साम 127, जर सरस्प तुजें घर बांदिना, बांदप्याचो वावर व्यर्थ. जर सरस्प तुजें घर, तुजो जागो, तुका, तुजे आस्पदीक, तुजें काम, तुजी विजा, तुजी भलायकी, तुज्या भुरग्यां बाळांक राखना, पहरेदाराचो पहर व्यर्थ. ऐका, जर सर्वेस्पर घर बांदिना, जर सरस्पर तुजें म्हणजे आमचें घर बांदिना, तर बांदप्याचो वावर व्यर्थ. बांदप्याचो वावर व्यर्थ केदो व्हडलो बिल्डर आसूनी, तांचो वावर व्यर्थ. जर सर्वेस्पर शहर राखीना, जर सरस्पर तुजें म्हणजे आमचें शहर, आमचो जागो, आमचे आस्पदीक, आमचें घर, आमच्या भुरग्यां बाळांक हें आमकां देवान दिल्लें सगळें राखना, पहारेकाराचो पहारो व्यर्थ. पहरेदारांचो पहर व्यर्थ. आज आका तांकां तुमचो बॉडी गार्ड करी नाकात भाव भयणी. पोरकलो म्हज्या कुट मानतलो म्हणटा, आतां तो व्हडलो मनीस जाला, व्हडले ट्रॅव्हल्स करून व्हडलो ग्रेस मनीस जाला, व्हडल्या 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 पॉलिटिशियनां सांगात ताचे इश्टगात जाल्या, आनी म्हज्यात कुट मानतलो म्हणलो तो गांवाक आयला, ताचे सांगता गनमॅन आयला खंय. कोण आयला? ताचे सांगता गनमॅन आयला खंय. आज तुजो गनमॅन गे तुजो राखणो. कीर्तन 120:1 सांगता, साम 121 वर्स 2 आणि 3 ऐका. कोण तुजो राखणो? सर्वेस्परांत येता म्हजो आदार. ताणे रचला सर्ग आनी संवसार, तो तुझे पाय निसरूंक दिवचो ना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुझे पाय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना, तो तुका राखता तो निदाना ना. इस्रायलाचो राखणो निदाना. सर्वेस्पर तुजो इस्रायलाचो राखणो तो निदाना. जेमेना जेमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो सर्वेस्पर तुजो राखणो.
देखून वडोल भावा ऑस्ट्रेलियाने सांगले सगळ्या सोम्याच्या हातान घाला. तुझ्या सर गरजो सोम्याच्या हातान घाला. तुझी भलायकी सोम्याच्या हातान घाल. तुझे काम सोम्याच्या हातान घाल. तुझे पयनी सोम्याच्या हातान घाल. आणि पहिले आज हर एकल्याने करी तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या सोम्याच्या हातान घाला. आज आवय बापा आयल्यात तांकां भोवशे रिटायर्ड जावन आयल्यात जावं पुरो पूण भुरगीं आनी की सोम्याच्या हातान पडोंक नात देखून आवय बापायक आजकाल जायते आज सुसूंक रोडोंक मेळटा. सर्वेस पर तुजो राखणो म्हणटा देवाची उतर ती वळ परत वास. सर्वेस पर तुजो राखणो. सर्वेस पर तुजो राखणो. तो तुका सावळी दिता. तो तुका सावळी दिता. सर्वेस पर तुझ्या उजव्याक आसा. सर्वेस पर तुझ्या उजव्याक आसा. पयल्या वाचपान कितें आयकलें तुमी एका बळवंत विरा सारको 11वी वळ. पूण एका बळवंत वीरा सारको. बळवंत विरा सारको. सर्वेस पर मुझे सवय आसा. सर्वेस पर मुझे सवय आसा. देखून हांव भियेना. आज फादर जेरी इतलो धैर्याधीक जाल्यार म्हणजे सांगता कोणी आसात म्हणून न्ही. म्हणजे सांगता म्हजो सरस्पत देव आसा. म्हजो रचणार आसा. म्हजो पोसणार आसा. म्हजो सांबाळणार आसा. म्हजो सोडवणदार आसा. म्हजो पदवेदार देव आसा. म्हजो राखणदार आसा. म्हजो काकुलदार आसा. म्हाका आदार दिवचो आसा. देखून मुखार मुखार एका देखून मुझे दुस्मान आदलोन पडतले. आदलोन पडतले. आका पडल्यार आमी बसमू. आका पडल्यार आमी. आका पिसो म्हळ्यार आमी. आका खडताव म्हळ्यार आमी. आका सोडिना म्हळ्यार आमी. आका पळयताव म्हळ्यार आमी. सांगू नाका न्ही तुमकां. म्हजे दुस्मान आदलोन पडतले. देखून आज तितलें धैर्य तुका येज जाल्यार रे कोणाक तुवें गट्टी तरीसे भियेनाका. हांव तुजे सवय आसा म्हणल्यार. घाबर नाका. म्हज्या जैतवंत उजव्या हातान हांव तुका उखलून धरता म्हणल्यार. देखून सोम्याच्या हातांत पडा. म्हणजे दुस्मान आदलोन पडतले आनी कितें जातलें. आनी ते मुजेर जैत वरचे नात. ते जैत वरचे नात. खरेंच तूं सोम्यासो वयतर. खरेंच तूं देवाक वळखलो देवाचो भुरगो वयतर तुजे दुस्मान तुजेर जैत वरचे नात. हें खच्चीत खात्री खंडीत 100%. मात्र न्ही ते लजेन भरतले. ते लजेर पडटले. ते मर्याद वगडायतले. तुका देव लजे घालचो ना. आमी फाटये मागीर रोमाकारा म्हणल्या पत्र आवस्वर 10 आनी वळ 13 11 आनी मागीर 13. रोमन्स 10 वर्स 11 and 13. पवित्र पुस्तकस म्हणटा. पवित्र पुस्तकच म्हणटा. ताका सत म्हणतलो कोणूच लजेक पडचो ना. कोणाक सत म्हणतलो. आवय बापायक सांता सांतिनेक. वास वास कितें बरयलां. पवित्र पुस्तकस म्हणटा. पुस्तकच म्हणटा. ताका सत म्हणतलो जेजूक सत म्हणतलो कोणूच लजेक पडचो ना. कोणूच लजेक पडचो ना. ताज्या पयलें नवी वळ कितें म्हणटा. नवी वळ जेजूस सोमी म्हण. जेजूस सोमी. सोमी म्हळ्यार कोण. आमच्या भावा सुनीला स्वा जल्मा दीस ताजे पयलें ताणें एक बरी साक्ष दिली. 1 पोटी 2-3 पोटी दिल्या. पयलें म्हाका जायते स्वामी आसले. हांव जायते स्वामी सरशीन धांवतालो. आतां म्हाका एकलोच सोमी आसा म्हणालो तो. पयलें ताका जायते. आतां ताका एकलोच. देखून कोण तो. जेजूस सोमी. जेजूस सोमी म्हण तुज्या वंटानी. म्हणून तुज्या वंटानी तुज्या बापायच्या वंटान म्हळ्यार जायना. तुजो बापय जेजू सत म्हणटा. तूं आनी कोणाक स्वामीक सत म्हणटा जाल्यार जायना.
तुझ्या वंटांनी तुवें जेजूस सोमी म्हणून वळखल्यार तूं परगट उसरशी जाल्यार परगट उसारचीचे भियान न्ही. हांव क्रिस्त असो म्हणून जायत्यांक धैर्य ना. क्रिस्तांव म्हणटात, काथोलीक म्हणटात, प्रोटेस्टंटी म्हणटात, बिलिवारी म्हणटात, बॉर्न अगेन म्हणटात आनी खंयच्या कास्ताचोय म्हणटात. क्रिस्त असो म्हणून कित्याक भियेतात? हांव क्रिस्तांव न्ही, हांव क्रिस्त असो. फरक आसा भाव भयणीनो, फरक आसा. हांव सिकेरी गेल्या कुटुंबांतलो म्हणटात की हांव सिप्री सिकेरीचो म्हणटात तुमी. तुजे बापायचें नांव कोण? ताजो पूत म्हणून. इतून पर्यंत जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उसरशी जाल्यार तूं आज जायते जाण आमकां ऑर्डर करतात. काल सांजे राती सुमार 10 वरां आनी एकल्या भयणीन म्हाका फोन केला आमच्या कुटुंबाच्यान. परस कळ्ळें फादर, अचानक कोंकली ताप, अचानक एडमीट जालो, आतां कळ्ळें फादर. परसा बरो आसलो फादर, आतां ते मेन्नांत रगत गेटे जावन आतां कळ्ळें ब्लड कॅन्सर म्हणून. डॉक्टरांनी काल साली 8 वरां दिल्यात फादर. आनी म्हाका उलो मारतात, नो तुमचेर म्हाका बरो आसा, तुमी मागल्या खंडीत बरो जातलो म्हणून. देवाचे उतार कितें म्हणटा? तूं परगट उसरशी जाल्यार जेरी परगट करता, परगट उसारता, पूण तुवें बरो जात जाल्यार तुवें उसारीची. परत्यान वाचती नवी वळ. जेजूस सोमी म्हण, जेजूस आनी कोणी न्ही, 10 जाण न्ही, 12 जाण न्ही. जेजूस सोमी म्हण, सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तुज्या वंटांनी जीव आसतना मेल्ल्या प्रमाण म्हणूंक जाता. तूं परगट उसरशी जाल्यार तूं परगट उसारशी तर. आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हण तुज्या काळजान सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. खालस आयल्या 3 पुटां ताणें बरोवन ईमेलार धाडल्या भावा स्टॅनीन ताची साक्ष परवां सोनवार हांगासर वाचून सांगूंक. 49 वर्सां हांव कशें जियेलो संवसाराक, आतां जेजूस सोमी म्हणून हांव कशें जियेता म्हणली ती साक्ष परवां सोनवारा वाचून सांगल्या म्हाका. हांगासर तुमकां आयिल्ल्यांक वाचून सांगतलो. जेजूस सोमी. जेजूस सोमी म्हणल्यार या तुम्ही सांगात तो आतां भागीदार जाला मात न्ही. पोरां डिसेंबर म्हणून आसा ताजी LIC कंत भरला ताणी. LIC कंत तुमचो LIC न्ही, लायफ इन क्रायस्ट. हांव डिसेंबरान काम सोडून येतलो, संपून ताना तुमच्या सांगात आमी सावान भागीदार जातलो. देखून आतांच उरिल्ल्या 7 म्हयन्याचे कंत म्हयन्याक 5,000 लेखान सोमी जेजूस सोमी म्हणून परगट करच्या कामाक पयलेच दान दिता फादर. LIC म्हणल्यार लायफ इन क्रायस्ट म्हणजे कंत 7 म्हयन्याचे कंत ताणें बांदल्यात. हाका म्हणटा जेजूस सोमी म्हळ्यार अर्थ परगट उसारशी तर. आमी जेजूस सोमी परगट उसारच्या बदला परगट आमी उसारता. तो एकलोच न्ही, म्हाका आनी एकलो आसा, थंय धांवता, हांगाय धांवता, सगळ्यांक खंयच्या बरी सगळ्यांनी धांवता. तोय जाय वोय जाय. तो थंय येताय म्हणून तुका कळल्यार हेरांक कळनांगी तरी तुवें कोणा परगट उसारलाय थंय? तो सांत म्हणून त्या सांतासरशी वचून ताका उसारताय, वो सांत म्हणून आनी कोणा उसारताय? तर जेजूस स्वामी म्हणून तुवें परगट उसारलेंगी कोणाक उसारताय? आमी कितले बुद्ध म्हणून देवाचे उतार आमकां दाखोवन दिता. ना हांगा खंय जालें जेजूस स्वामी. कालच्या दिसांनी सांगलें ताचे भागारेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोग करतलो तासो सांगात आमकां देत वांटो दैवेक. ना भावेने दुसरो कोणूच ना ताचे सारको कोणूच ना आसूंक सादच ना. असल्या तो आदाव आयच्या दुसऱ्या वाचपान तुमकां कळटलें. मेला मेल्ले हर एकल्या आदावच्या सैबाचे ह्या संवसारांत जीवन जल्मोन कोण मेल्या ते सकड आदावच्या सैबाचे पत्की एकलो मात्र आसा जीवसो. कोण कोण
खंयचो सांत न्ही, सांतीन न्ही, मोरी माय न्ही, एकलोच जिवंत जेजू. आज धैर्यान प्रगट करता जेजूस स्वामी म्हणून धैर्यान प्रगट करता. आता न्ही फाटल्या 23 वर्सां जावन हे सत उखल धरतलो कोणाय की बिया नासतना. जेजूस स्वामी म्हूण तूं तुज्या वोटांनी प्रगट उसरशी जाल्यार प्रगट उसारशी तर. आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो, मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हण तुज्या काळजान सतमानशी जाल्यार. उठला तो मात्र एकलो जिवंत आसा. सतमान तो खरेंच मेल्ल्यांतलो जिवंत उठला म्हणून सतमानशी तर तुका सोडवण मेळटली. दुसरे मेल्यात म्हणल्यार आमकां खंडीत कळीत आसा, उठल्यात म्हणून कोणाक कळीत आसा. हांवें तुमकां जायते फावटी चॅलेंज करून सांगलां, उरले मेल्यात म्हणून आमकां कळीत आसा, उठल्यात म्हणून कळीत आसा. पूण जेजू जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्या येतलो म्हणा ते तुम्ही आयकोन आहे. आज हे सत ह्या प्रमाणे तुमकां समजूनच्या रितीन कळच्या रितीन दिताना कित्याक आनी की तुमी ते स्विकार करून फाटीं सरतात. भाव भयणीनो, आदल्या ब्रेस्तार आमी गेल्या, तो भाऊ सुखान आसतना सकाळी 1:30 सांजे 7:30 सुखान आसतना जिविताची जर तो आनी ताची पतीन पळोवन आसात. आतां रिटायर्ड जावन कितली 10-12 वर्सां जाली. पूण ताच्या पयलीं व्हडल्या संस्थांत आमच्या व्हडल्या कॉलेजीन तो 40 वर्सां चीफ अकाउंटंट जावन आसलो. तो आतां सांगता पोर गेल्ल्या वेळार ताच्या घरा मागण्याक गेल्ल्या वेळार आमकां ल्हान आसतना कोणी दिवनातलें सांगनातलें समजा सारकें हें देवाचें उतर मेळनातलें. आतां तुमी दितात फादर तें आमकां कितलें कितलें धैर्य दिता, जिवीत दिता, बॉल दिता म्हणालो. एकलो शिकिल्लो व्हडल्या हुद्द्यार आशिल्लो आनी आज घरा बसून देवाचें उतर आयकतना आतां ताका उगडापें जालें. पयलीं आमकां सगळ्यांनी काणयो सांगल्यात फादर, पयलीं आमकां शर्मावणी काणयो मात आयको मेळटाली, पूण आज स्वता आमकां उगडापीन जातात फादर. निजाय आमी भागी म्हणून. 11वी वळ कितें म्हणटा, ताका सत म्हणटलो कोणूच लजेक. पवित्र पुस्तकच म्हणटा, पवित्र पुस्तक म्हणटा ताका सत म्हणटलो, ताका सत म्हणटलो कोणूच लजेक पडचो ना, कोणूच लजेक पडचो ना. पूण कोण लजेक पडटले फाटीं वसायचे वाचपाक, पयले वाचपाक, तुजे दुस्मान लजेर पडटले. ऐका सरस पर सत म्हणलेलो तूं लजेक पडा नाही, तुजे दुस्मान लजेक पडटले. देखून म्हजे दुस्मान आदलोन पडटले आनी ते म्हजेर जैत वरचे नात. ते लजेन बरतले कित्याक ते सुफळ जावचे नात. ते म्हजे दुस्मान सुफळ जावचे नात. तांची ससनीक लज केदींच विसरून वेची ना. तांची लज विसरून वेची ना, तुजी न्ही. इतून पर्यंत हांव 100% धैर्यादीक जाला भाव भयणी. म्हजो देव म्हाका सोडिना साडिना. कीर्तन 18 वळी 1 आनी 2. कीर्तन 18 आनी वळी 1 आनी 2. ऐका देवाचे उतार कितें सांगता, घट्ट ऐका, समजून घ्या आनी स्वीकार करा. Psalm 18:1. सरस्परा हांव तुजो मोग करता, सरस्परा हांव तुजो मोग करता. देखून तू म्हजे बळ, तूं म्हजें बळ. सरस्पर म्हजे कडाप, सर्वस्पर म्हजे खडाप, म्हजे कोटे, सर्वस्पर म्हजे खोटें, म्हजो सोडवंदार, सर्वस्पर म्हजो सोडवंदार, म्हजो देव, सर्वस्पर म्हजो देव, म्हजे कडाप, म्हजें कडाप. कोणाक हें करनाका, सर्वस्पराक. कीर्तन 40 आनी 6 वळी 1. कीर्तन 40 आनी 6 वळी 1. देव तुजो आसरो, देव आमचो आसरो, देव म्हजो आसरो आनी आमचे बळ, आसरो म्हजो, आधार म्हजो, तुंच म्हजो बरवसो. आयको ना म्हणजे कांतार, जेजू म्हजो देव म्हणल्यार सिडींत. आज कित्याक तुमी परत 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 तुमी कांतार आयकचे, तुमचो बावट घट करूंक. कोणी म्हणटात बरें म्हणटात, ताळो बरो आसा न्ही, हर एक शब्द तुमी चीत दिवन आयका. देखून
देखून आस येन्स सोरस्पर म्हजो आसरो सोरस्पर म्हजें बळ कष्ट आकांताच्या वेळार म्हज्या कश्टा वेळार म्हज्या आकांता वेळार म्हज्या पिडेशिद्या वेळार म्हज्या दुस्मान म्हाका दोस्ताना आदार दिवंक सदांच आदार तयार दिवंक तो तयार कोण म्हज्या आदाराक येता तुम्ही मेल्ल्या उपरांत वडोल भाव ऑस्टिनांनी सांगला आम्ही जायते पटी पयलें सांगला तुम्ही मेल्ल्या उपरांत ताच्या आदाराक आपयतात जीव आसतना तुजो देव तुज्या आदाराक येता देखून आमी म्हणटा तुज्या आदारार पातयेता तुजी यात्रिका आमी सर जावन आसाव बासयल्ल्या गांवाक पयन करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय धैर्यान फाटल्या 23 वर्सां देवाच्या आदाराचेर पातयेवनूच हांव काम करनासा न्ही कोणाचेर पातयेवन भिनाकात 100% म्हजो आदार म्हजो सांबाळणार म्हजो बुजोनदार म्हजो काकुळदार म्हजो नितीदार म्हजो पदवेदार म्हजो आदार राखोनदार सांबाळणार म्हजो देव सोरेस्पर देव देखून हांव फाटीं वसायच्या तांची लज केदींच विसरोन वयची ना तुज्या दुस्मानाक तो लज घालतलो देखून किर्तन 23 आनी 5 कितें सांगता तुज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार तुका देव एक मेज मांडटा खंय तुजे दुस्मान कितें करतले आयंडे काडटले म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका तूं एक मेज मांडटा मेजार बसून रुचीचें खाताना जेवताना म्हजे दुस्मान कितें करतले म्हाका एक मेज तूं मांडटाय म्हजे दुस्मान कितें करतले आयंडे समजाना तुमकां समजाना तांकां उश्टें खावंक मेळचें ना तुका पकवाना तुका बरें खाण इजासाच्या बुकांत आवाज 50 आनी 5 वळी 1 तावन 3 येया बुकेला न्हय तानेला न्हय धर्मार्थ घेया विकतें घेया कीर्तन इसायाच्या बुकांत आवाज 50 आनी 5 वळी 1 तावन 3 पकवान ना ऐका तुम्ही ताण लागलेल्या म्हणजे सशी येया उदकाशी येया तुमच्याकडे दुडू ना तरी येया देखून हांगा तुमकां सांगला हांगा कोणी दुडू घेवन येजे म्हणून ना आनी तुमकां येवंक कशें जातालें जायते पटी हांवें सांगलां कोणी येताले तुमकां आदार दिवचे आसात जायते जाण तांची वळख हांव करनीत तुमकां हाडटले व्हरतले आसात वेगीच आमी एक नवें येजन घालां कोणा कडेन वाहन आसात कोण सोम्याचे 7th आसात तांणी येताना हाडूंक आनी येताना व्हरूंक बसा घालचे ते टिकेटचे पयशे तांकां दिल्या जाले तुमकां वेळार हाडून पावयतात 3 बसांनी तुमी बदलीचे म्हणना कालच म्हज्या मतीक आयलें इस्कॉलांनी दुडू करूंक आमच्या आस्पत्र्यांनी दुडू करूंक इंजिनियरींग कॉलेजीक दुडू करूंक आमच्या मेडिकल कॉलेजीक दुडू करूंक कितली बसां घालतात लोकांक हाडूंक व्हरूंक आज तुमच्या भितरल्यांनी मुखार सराचे हांगा आशिल्ल्यांनी तुमचो दिसपडतो ग्रासी मेळटा तुमकां मात्र न्ही आत्म्याचो ग्रासी तुमकां मेळटा तुमी हाडलेल्यांक मेळटा कित्याक जावन नजो पयस लोक येता आतां जाल्यार एक ल्हानशे गाडी येताले त्या बसच्या कडेन 5 जाणां बसच्या कडेन 7 जाणां बसून येतात कित्याक जावन नजो हांवें सांगलां बाबा आमच्या अँड्रूक तूं आतां सोम्याच्या कामाक आयल्या उपरांत आमी एक येवजण घालया 5 दीस तुका गळूंक आनी 2 दीस तुजे सांगात हेरांक हांगासर हाडूंक देव आमकां वाट दाखयतालो बिझनेस करूंक न्ही भियेनाकात दुडू नातलेल्यार येया पयशे दिनासतना घेया ऐका दुडू नासता विकते घेया आनी खाया देखून तो आजी आसतालें तुमकां आज एका भावान 50 त्यो आराधनाच्यो DVD स्पॉन्सर केल्यात आनी एका भावान आनी एक 35 DVD शिकोवणेच्यो केल्यात कोणाक हांगासर शिकोवणेच्यो काणयो कशें जाता तुमकां उदारपणी दितात हांगा हाज्या पयलीं कितल्या जाणांनी कितलें बरेंपण दाखयलें आदल्या सोनवारा भावा उर्बान आनी ताच्या कुटुंबांत 100 कुटुंबांक जाणां देवाक तुज्या म्हणले त्यो DVD वांटल्यो 100 कुटुंबांक
आणि कोणाक टीव्ही आसा तांकां हे देवाचे उतार केबल ना ह्या तांकां अवकाश ना 15 जाणांक आमी DVD प्लेयर हाडून दिवन जाले. देवाचे उतार सत म्हणून तुमकां रुजू करूंक येया फारीक करिनासतना दाकासरो आणि दूध विकती घेया आणि दूध मोप्रास गड दुधाप्रास सड जिविताची जर तुम्ही विकती घेया. आणि पोषण दिना त्या वस्तूचेर तुम्ही दुडू कित्याक करसितात. कित्याक आज हांगा आयिल्ल्यांक सगळ्यांक कळना. बाबा जरोमान ताज्या पयलींच्या पोर ताज्या दुवेच्या मेलोराच्या कुंभाराक सगळ्यांक हांगासर आयिल्ल्यांक जेवण दिलें. ताज्या पयलें ताज्या पुताच्या कुंभाराक 1.5 लाख करसून जायत्यांक व्हडलें जेवण करून तेदाल तो मागण्यान नातलो. व्हडलें जेवण करून 1.5 लाख करसून मागीर पळय आनीक आनी खंय हें बरें नातलें तें बरें नातलें कुटूंक जाय तितलें नातलें. देखून ताका हांगासर कळलें तोल्यांक दिवनी कांय फायदो ना. धर्माक मेळिल्लें गोटलें पोट भरून खावन गेले वोंकले आनी गेले आनी मागीर हें वीक वंगतात द्वेश वंगतात राग वंगतात आनी एकामेकाच्या. देखून त्या वर्सा ताका कळलें त्या भुरग्याक हांगासर तित्त पयल्या कुंभारची मुस्तायकी केली ताणें गायांनी केलें आनी आयिल्ल्या सर क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्या भावांक ताणें जेवणी दिलें. जेया फारीक करिनासतना घेया. त्राण दिनातल्या या तुका बॉल दिनातल्या त्या वस्तूंक कित्याक तुमचे पयशे करशितात म्हणटा देवाचे उतार. नाही कितें वाचलें. पोषण दिना त्या वस्तूचेर तुम्ही दुडू कित्याक करसितात. पोषण दिना. वडल भाव आस्तिनाने सांगला आतांचे खाण कसले गी म्हणून कितले मारेकार गी म्हणून कितली पीड हाडटा गी म्हणून कितल्या जाणांक 60 पळोवंक मेळचे नात म्हणून 60 जावच्या पयलीं पोंड पळोवंक मेळटालो म्हणून. आनी पोषण दिना त्या खाणाक आमी कितलेय करशिता. रस्त्या देगेर धुळींत आनी त्या पुऱ्या मेळ्यांत आसलेल्या खाणाक आमी भीक मागिल्ल्या बरी भिखाऱ्या बरी हात वट्टावन और दे दो बाबा और दे दो बाबा और दे दो बाबा चाट मसाला दे दो और क्या दे दो पानी पूरी दे दो और क्या दे दो. तांचो कितल्या जळारींचे कितल्या मेळ्यापणाच्या आंत पिंत बरसेल आम तुमकां मागीर कळटा. धाकटर सांगता पोषण दिनात असल्या खाणाक तुम्ही कित्याक करशितात म्हणटा देवाचे उतार. पूण मुखार तुमकां दोशी करिना त्या वस्तूचेर तुम्ही जोड कित्याक होगडायतात. दोशी जातात की हांवें सांगलां रूस घाली तोंडान मात टेस्ट इन द माउथ वेस्ट इन द स्टमक पेस्ट इन द टॉयलेट म्हणून. रूस दिना त्या खाणाक साबार जाण सांगिल्लें आसा. म्हज्यात कुटुंबाच्यान एकल्या सांगिल्लें आसा लॉलीपॉप चिकन लॉलीपॉप कालें खंय चिकन लॉलीपॉप पुरा उडुल्ली खात बरी कर मागीर उकडून ते गुळ्या करतात खंय आनी काले हाडाक तोपून आनी तूं काल्यान ते त्या सोन्या पिठांत आनी काल्यान ते मैदान आनी तूं कॉर्नफ्लावर मिक्स करून तुका खावंक दितात खंय. लॉलीपॉप खाताय तूं ती उडयल्ली खात. पोषण दिना त्या खाणाक तुम्ही कित्याक करशितात. म्हजें ऐका म्हणटा ऐका म्हजें म्हणा म्हजें न्ही ऐका. 17 म्हजें ऐका 17 ताचें ऐका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें. बरें खाण जिविताचें खाण तुमकां मेळटलें. बरें खाण सौम्या भुखेन आमी आयल्या तुझें खाण दी आमकां उंडो सर्गी सोदी सोम्या आमकां आयच्या दीस. बरें खाण सुटसुडीत करचें खाण. इतलीं वर्सां आमी दीस रात भोवमान आसा काम करन आसा. हें मात काम न्ही सगळें काम करन आसा. तुमी येतात बसतात वेतात हें परत तयार करूंक आनी उरलें पुराय हें बांदून हाडूंक आनी परत काम नागी. जाल्यार फाटल्या 23 वर्सांत हांव देवान म्हाका भलायकेन दवरलां. देवाचे उतार दितले म्हज्या हेरां भावांकी भलायकेन दवरलां. हांव भाव एंड्रून तुमकां सांगलां ताका जावं ताच्या पुतीने शांती जावं ताच्या भुरग्याक आनिशा जावं या आमच्या भाव स्टॅनीक जावं ताच्या कुटुंबाच्या कोणाक सांद्याक जावं या आमच्या भाव ऑस्टिनाक जावं आनी कोणाक जावं या आमच्या भाव आमच्या विक्रमाक जावं आनी कोणाक जावं
संसारी रीतीन नाही, सुटसुटीत. देखीन पाठी वचू पहिले वाचपाक तुझे दुस्माल जे पडतले मात्र न्ही कीर्तन 90 आणि 1 ओळ 8 कितें सांगता, नश्ट्यांक तुका नश्ट करतल्यांक तुझे पोडणे राखोन आसल्यांक तूं दलटीर जावन काले म्हणटा तूं पडोवन नासन वेता राखोन आसल्यांक तुझ्या नश्ट्यांक कितें फाव जाता आयका. कीर्तन 90 आणि 1 ओळ 8. खरेंच तू तुझ्या दोळ्यांनी तुझ्या पळयतलो दोळ्यांनी तू पळयतलय आनी कोणाच्या दोळ्यांनी न्ही, कोणी सांगचे न्ही तुका, तुझ्या दोळ्यांनी तू पळयतलय. आणि नश्ट्याक कसली मजुरी, नश्ट्यांक तुका नश्ट करतल्यांक कसली मजुरी कसली माजुरी फावो जाता म्हूण फावो देखतलोय. जाता म्हूण तूं देखतलय. देखून आयच्या पयल्या वचपांत तेंचो देखूंक सोदता जेरेमिया. कितें म्हणटा मुखली वळू, दलबराच्या सरेस्परा तू नीतिवंताची तपासणी करताय. तुझे नीतिवंतपण तू सांबाळ देवा मुखार, न्ही मनशा मुखार. मनशांक तुवें दाखोवची गरज ना तू नीतिवंत म्हणून, पूण देवा मुखार तुझे नीतिवंतपण तू सांबाळ. काळजा मनान तू पारखीताय. तुझे काळीज तुझे मन थाने पारकी जाय न्ही मनशांनी. तू तांचे कडचे घेतलोय ते पारीकपण म्हाका पळोवंक दे. पारीकपण घेव म्हाका सोडा म्हणून तुमी आयकला न्ही गी. रोमन्स 12:18. साध्य जाल्यार तुमकां तांगता ते बरी. हा, सोमेस्त लागी समाधानान जियेया. म्हज्या मोगाच्यानो म्हज्या मोगाच्यानो तुम्ही बिलकुल फारीकपण तुमी घेवचे घेवची नाही. गरज ना, पारीकपण घेवची गरज ना. ते देवाच्या क्रोधाक देवाच्या सोडा. क्रोधाक सोडा. फारीकपण घेवचे म्हाका सोडा. हांव सुद्धा ते पाटी फारीक करता. पळया न्ही देखून हांगा इथे जेरेमिया कितें म्हणटा, फारीकपण घेतल्या देवा. तू केन्ना ते तांचे कडचे फारीकपण घेतले तें फारीकपण म्हाका पळोवंक दी म्हणटा जेरेमिया. जेरेमिया फारीकपण घेना, भिये नाकात. देखून तुमी कोणाचे फारीकपण घेनाकात. सोडटा तुका काडटा नाका म्हळ्यार तूं काडटाय, तूं पडटाय. सोडा. हांवें सांगलां हाज्या पयलें तुमकां सांगलां निर्गमाच्या बुकांत 10:14 आणि 13 आणि 14. बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 14:13 and 14. जायते फावटी सांगलां फारीकपण घेवचें ताका सोडा. मोइजेन जाप दिली, भिये नाका, थीर रवा आणि सर्वेस्पर आज तुमकां सोडोवच्या खातीर तुमकां सोडोवच्या खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी करतलो म्हणून तुमी देखतल्यात. सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो. तुमी शांत रावा. देखून हांव सांबाळ जाल्लो जाल्यार आनी अशें केलें तशें केलें म्हणून सांबाळ जाल्लो जाल्यार आज सैतान बरो नाचता आसलो. जिंग जिका हो बरें कन्न संवसारी रितीर रांदचे पारीकपण घेता. देवाचें काम देगे पडलां, देवाचे उतार परगट जायना. जिंग जिका म्हणटा आसलो. देवाक सोडला नाही. कोणें वायट केलां, कोणें कितें केलां तांचेर फारीकपण घेवंक देवाक सोडला. आमकां कांय करची गरज ना. देखून हाच्या पयल्या वचपा निमाणी वळू सर्वेस्परा गायन करा, सर्वेस्पराची स्तुती करा, कित्याक ताणें दुबळ्यांचो आत्मो नश्ट्याच्या हातांतलो निवारला. देखून तुका आनी म्हाका एकच काम सर्वेस्पराच्या हातांत पडचें आनी सर्वेस्पराची उडवी कुलोवची. सर्वेस्पराक आमी गायन करचें, सर्वेस्पराची स्तुती करची. दाविदान केल्ल्या बरी सगळे तुजे दुस्मान दुस्पडटले. जेरिको पागोर कोसळ्ळ्या बरी कोसळटले. एका वाटान येयले 7 वाटांनी म्हणटात न्ही गी वाचल्यार बीक मागोर खतम जावंतले. तुज्या दिश्टीक पडचें ना. हांगा रावल्यार वो मुल्कीन आनी की आसा बाज्या दोळ्या मुखार पडाचे. देखून आमी या लंडनाक या म्हणून लंडनान वचून लाटक्क जातले. तेमी आसतात तिथून पर्यंत तुमी सम्या घट्ट धरा म्हणचें हांवें तुमकां. देखून सायच्या वांजेलान सांगलां भिये नाकात. हांकां तांकां भियोन आज सबाजन तकली पोंदा घालतात. देवाच्या भुरग्यांनी तकली पोंदा घालची न्ही, तकली उबारची. आयका माथेवाच्या वांजेलान आवस व्हरता आनी वळ 20 आणि 6. मॅथ्यू 10:26. पयली वळ सांगता कितें सांगता. देखून मनशाक भिये नाकात. मनशांक भिये नाकात. सबारजन म्हणटात, सबारजनांनी सांगलें आसा जीव दाळेक भिये नाका, सर्पाक भिये नाका, काल्याक पेट्याक. पण हांगा देवाचे उतार कितें म्हणटा. देखून मनशाक भिये नाकात.
मनशांक भिये नाकात. दांबून आसा तें सक्कड उक्तें जातालें आनी गुपीत आसा तें सक्कड परगट जातालें. देखून कोणायकी भिये नाकात. कोणी बेश्टे जावन भिये नाकात भाव भयणी. हांव आज भियेल्लो जाल्यार भाव भयणी आज देवाचे उतर ह्या प्रमाणे परगट जाते ना. संवसाराक भियेल्लो तर आनी कोणाक संस्थ्यांक भियेल्लो तर वडिलांक भियेल्लो तर आनी म्हाका उठबोस करतले भियेल्लो तर आज हें काम जाते ना. जावंक सैतान सोडचो ना. बेश्टयता सैतान. दुबाव वाडटा सैतान. सरस्व देव ना तो मेला म्हणटा सैतान. तुका देव विसराला म्हणटा सैतान. आनी तुका देवातून पयस कर. वडोल भावान सांगलें न्ही तूं जुवांच्या वंजलांत आवसवर 16 आनी 666 हें काम सैतानाचें. जुवांच्या वंजल आवसवर 6 आनी 60 आनी 6. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसा भितरले 12 जण ताचो सांगात सांडून पाटी पडटले. जेजूचो सांगात तुका सोडोवच्या बरी कच्चे सैतानान. आनी जेजूचो सांगात सोडलोय गेलोय तूं गेलोय बरोवन दिता गेलोय सत्यान नास. तुजें बिझनेसी लॉस, तुजी भलायकी लॉस, तुजें कुटामी लॉस, तुजें हर एक लॉस. कित्याक जेजू म्हण हांव दाखवाल तुमी पांटे म्हजे वेने तुमी कांयच करूंक. तें बरोवन दिता कोणायकी बरोवन दिता. हांवें सांगलां जेजू वेने तुमी खाली जेजू सवेन तुमी जाली. असतात बळे थोडे. जेजू वेने तुमी सगळीं खाली. जेजू सांगता रावल्या तुमी जाली. जेजू सत मानल्यार पेस्त. जेजू सत मानिना जाल्यार कास्त. देखून मनशां भिये नाकात. सगळे भायर पडटा. बेश्टे जाल्यांचे पुरा भायर पडटा. भिये नाकात. देव तुतार कितें म्हणटा. गुपित आसा तें सगळें परगट जातलें. हांव तुमकां कितें काळोखान सांगता ते तुमी उजवाडान सांगा. धैर्यान सांगूंक उजवाडान तो आलतार वयता सांगूंक की म्हाका धैर्य दिला. उजवाडान तुमी सांगा. हांव तुमकां कितें काळोखान सांगता ते तुमी उजवाडान सांगा आनी तुमकां गुटान सांगला ते तुमी पाक्यार्थान गाजया. देखून कळी जाली सता आसात न्ही. भियान आमी भियेना. पाक्यार्थान गाजता हांगातावन आयकूंक तुमकां मेळटा जाल्यार मागीर त्या बिग जेचेर त्या रॉफे टीव्हीचेर त्या ग्लोरी टीव्हीचेर मागीर त्या कितल्या तो 150 वयर डिव्हिडिओ जाल्यो शिकोवण्याच्यो आनी 22 त्यो कांतारांच्यो जाल्यो. मात्र न्ही त्या युट्यूबांत त्या dmsworld.in पाक्यार्थान गाजा. ते युट्यूबार येता खंय तो व्हडल्या पाक्यार जावन सॅटेलायट येता वयर्रा तें पाकें वता ना तुमकां. हांगा सकयल उलयलें वयर्र जावन आयको मेळटा खंय वयर्र वयर धाडूं ना तें सॅटेलायट. थंय वचून मागीर पाटी मारता. आहा देखून म्हजी एक व्हडली आशा आसा सोम्या खातीर आमचें एक सॅटेलायट प्रोग्राम करूंक. 24 आवर्स देवाचें उतार अशें सगळ्या संवसाराक गाजा जाय की वयर्र जावन पाक्यार जावन गाजयल्ल्या बरी. तुमकां समजना न्ही पाक्यार्थान गाजया म्हळ्यार तुमी चिंतले पाक्यार खंय येचें आतां माळ्यो खंयच्या माळ्यार म्हणून येचें. तिसऱ्यागे चवथ्यागे वयर पावल्यांत आनी वयर पावल्यांत. थंय वचून मागीर पाटी मारतात युट्यूबार पुराय dmsworld.in. तुमच्या मोबायलार खंय जावन येता म्हण चिंतात. पाक्यार्थावन येता पाक्यार्थावन गाजया. आराण्यांतलो ताळो बेश्टे म्हणूंक ना हांवें. गाजया. कुडीचो जीव काडतल्याक भिये नाकात. देखून कुडीचो जीव काडटले आमकां भिरांत जेवंक मेळना खावंक मेळना न्हेसोंक मेळना अयो पिडा. कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाकात म्हणटा. तूं पिडा कुडीचो जीव काडटा पूण आत्म्याचो जीव तुमी सांबाळी जाय. कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकचे नात. तूं बावडतांच आसा वडल बाबा ऑस्ट्रेलिया म्हणलें न्ही की ताकाच लस बगली की तुका बेन दिसता की मरणाच्या वेळेर बेन दिसता तुवें सांगचें की सोम्याच्या सेवाकान जेजू म्हजें सोम्या आसा म्हणून त्या म्हाताऱ्यांनी त्या प्रायवंतांनी मरणाच्या तनीर आसलेल्यान ताका सांगलें म्हणून ओडून सांगूं नये.
पिडा तुझ्या कुडीचो जीव काडीत पण तुझो भावार्थ तुझ्या आत्म्याचो जीव काडूंक सोडिना. देखीन 12 जाणांक पिडायल्या मात्र मागा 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 आनी थोडे दीस उरोंक कोण आयक पडोवन वचोना. काल हांगा मागण्याक आयली म्हणाली फादर फादर तुमी ते येतात गे मागण्याक. हांवें सांगलें कितें जालें न्ही ताका हार मारून तूं बेड्डारता आसा. हांवें वचून कांय जायना ताका पयलें देवाचें उतर आयकोंक दिया ताका भावार्थी अशें करा ताच्या आत्म्याची बादशावी ताणें पयलें सोदीची नाजाल्यार ना आमकां काम ना म्हणून गी. तो पिडेस्त भाव या ती बहीण पयले आत्म्याची बादशावी सोदता जाल्यार खंडीत येता ना आनी एक 4 दीस उरोंक सोदता जाल्यार आसून दी उरोवन दी मरोवन दी आमकां कितें. कुडीचो जीव काडटा ताका भिये नाका म्हळ्यार तूं काल हांवें सांगलें पोर आमी मागण्याक येतानाच म्हाका कळ्ळें हांगा आमची जाल्या काल आतां हांगा पुनारूर हें हॉल जाला गॅरेज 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 गॅरेजी म्हळ्यार तुमचें व्हेकल तुमचें वाहन पाड जाल्ल्या वेळार खंय व्हरतात गॅरेजी करतात. तशें पाड जाल्ल्या वेळार हांगा हाडटा सोमा करून नाजाल्यार आस्पत्रू डिवायन हॉस्पिटल हें कोणी पिडेस्त जाल्यार खंय व्हरतात डाक्टर अशें कित्याक सोमा करून. तशेंच हांगा पाड जाल्ल्या वेळार सोमा करूंक काडटात. सोमाक सदांय बरें आसाचें सदांय कंडिशनर आसा सदांय बरें करून पुसुल्लें आसाचें सदांय बरें करून धुल्लें आसाचें सदांय बरें करून सर्वीस केल्लें आसाचें म्हणलें नाका आमकां. देखून आनी राखा नाकात पंक्चर जाल्ल्या उपरांत हाडूंक एकालें पळय सगळें वचून स्मॅश जाल्ल्या उपरांत हाडूंक डेंटिंगाक ते आनी राखा नाका. केदाळाय बऱ्या कंडिशनर आमी आसा जाय. देखून हांगा आयिल्ल्यांक मेळटा दीर्घ दीर्घ काल म्हळ्यार दीर्घ सोंसणीकाय दीर्घ भलायकी. दीर्घ म्हळ्यार सदां बालची शांती सदां बालचें समाधान सदां उरचो संतोष सदां उरची भलायकी. देखूनच ह्या ल्हान संगतीची तुमी परवा करनाकात. गिरबुजो पळय ल्हान ल्हान दाखले दिता जेजू कितें ते गिरबुज्यो पयशाक 2 विकतात न्ही तरी पूण तांचे भितर एकच एक तुमच्या बापाचे कबलातविने बळी पडना. देखून मुखार तितलेच वे तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सक्कड मेजून दवरल्यात. देखून तुमी भिया नाकात. जायत्या गिरबोजा प्रास कितल्या की चड मोलाचे तुमी भिये नाकात. आमी कितल्या की मोलाचे गिरबुजा प्रास मोलाचे त्या सुकण्या प्रास मोलाचे. देखून ते कांतार घडलां पळया ते सुकणी अंतराळा वयली ओंपिनांती लुवानांती रास करिनांती. आमकां देवाचेर भरवसो ना कित्याक म्हळ्यार आमकां देवाची खरी वळख ना. एकली म्हाका फोन कर म्हणटा म्हज्या घोवाक येवंक जायना फादर ताणें काम केल्या शिवाय आमकां जेवंक ना खंय. तित्त म्हणटा म्हज्या घोवा खातीर मागा ताणें 7 दीस काम केल्यार मात्र आमकां जेवंक आसा नाजाल्यार ना खंय. ताणें काम केल्यार देखून ताणें काम केल्यार मात तांकां जेवंक आसा. पूण देवाक वळखल्ल्यांक देवाचें उतर सांगता कीर्तन 120:7 आपल्या भुरग्यांक तो निदुल्ले कडेन दिता म्हणटा आपल्या इश्टांक. वाचते कीर्तन 120:7 सकाळी फुडें तुमी सकाळी तुमी उठशात वेळ करून तुमी न्हिदोंक वेशात घाम पिळून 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 तुमी खाम करशात ग्रास जोडतले दिसपडतो ग्रास घाम पिळून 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 ओटी आता ओ टाइम करून जोडशात. तरी सगळे व्यर्थ एक पिढ आयल्या पुरो तुजी ओटी आली ओवरटर्न जाता. तुझो 2,000 कोरोनाचो दूर ओटी करणं जोडुल्लो एक पिढ आयल्या पुरो ओवरटर्न जाता. व्यर्थ कित्याक आपल्या इश्टांक देवाच्या भुरग्यांक देवाच्या इश्टगत्यांत असलेल्यांक सर्वेस्पर निदेंत तें दिता. सर्वेस्पर निदिल्या कडी हाण दिता. सर्वेस्पर निदिल्या कडेन हाण दिता. देखो सौम्याची इश्टगात कितले बडे भाव अँड्रूनी सांगला हांवें सांगला भोवमान सांगला सौम्याची इश्टगात सोदा. म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इश्ट कर म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू
इस्तो करो राखता माका हर एक घडी लाभता माका कोरपाताची राखता माका हर एक घडी लाभता माका कोरपाताची. कितें वाचले? आपल्या इश्टांक, देवाच्या इश्टाखातीर असलेल्यांक देव सर्वेस्पर निदेंत तें दिता, निदिल्ल्या कडेन सांड दिता. देखून ये तू आपणाय जे जोडीचे जाल्यार मुखली वळ कितें सांगता आयच्या बांजलांत 32 आणि 33 वळ. देखून मनशा उजेर जो कोण आपण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा उजेर म्हजो म्हणून हांव परगडटलों. धैर्यान सांगता जायत्यांक दुखता दुखोनी. हांव पाटलावदार म्हज्या जेजूसो न्ही खंयच्या संस्थासो न्ही खंयच्या वडिलासो. परत्यान सांगता तुमकां. एकलो पाद्र्याक म्हणटा की ताका अहंकार पळय. म्हज्या जेजूसो म्हणून म्हाका अहंकार नासतना तुमकां हांगी फादरचेर अहंकार पळय. हांव पाटलाव करता जेजूसो न्ही खंयच्या संस्थासो धर्मासो या वडिलासो. कित्याक बरयलां हांगा, कितें बरयलां? देखून मनशा उजेर जो कोण आपण म्हजो पाटलावदार म्हणून आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा उजेर म्हजो म्हणून हांव परगडतलों. म्हजो म्हणून हांव परगडतलों. हांगा तुमी म्हाका कोणी म्हजो म्हणा जाल्यार वण्णी, फादरचेर आमचो म्हणना जाल्यार वण्णी, ताका भायर घाला म्हळ्यार वण्णी, ताका कान उडयला म्हळ्यार वण्णी. पण हांव कोण आसो? बाप कितें म्हणटालो? म्हज्या बापा वचेर म्हजो म्हणून हांव परगडतलों. तुमी परा संवसारांत ताणें म्हणाजे म्हजो, आनी म्हणाजे म्हजो, ताणी म्हणाजे आमचो. आनी जर तर ह्या संवसारांत तूं लज येताय जेजूसो म्हणून मुखली वळ कितें म्हणटा? पूण मनशा वजेर मनशा मुखार जो कोण म्हाका नाकारता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा वजेर हांवय नाकारतलों. देखून हांवें पुराय बदलिला. हांव क्रिस्तांव न्ही, हांव क्रिस्तासो. हांव खंयच्या धर्मासो न्ही, हांव क्रिस्तासो. हांव खंयच्याय संस्थासो न्ही, हांव ह्या गांवचो त्या गांवचो फेरारचो ह्या मुल्कीचो न्ही. हांव कितें वाचलें 33 वळ. पूण मनशा उजेर जो कोण म्हाका नाकारता ताका जेजूस न्ही आनी दुसरो आसा. म्हाका तू वय जाय म्हणटा. म्हाका कोण तो आंतोनी जाय, लॉरेसी जाय, आनी कोण तो पिओय जाय, आनी कोण पिएनातलोय जाय म्हणटात. तांकां सर्गींच्या म्हज्या बापा वजेर हांवय नाकारतलों. म्हणटा जेजू. थंय नाकारतालो. झटके समजून घ्या. देखून आमी म्हणटा न्ही तूं जाय म्हाका जेजू, तूं जाय म्हाका जेजू, तूं जाय म्हाका जेजू म्हज्या काळजांत, तूं जाय म्हाका जेजू, तूं जाय म्हाका जेजू, तूं जाय म्हाका जेजू काळजांत. तूं ये सोम्या जेजू, तूं राव सोम्या जेजू. हांगासर संवसारांत आसतनाच घट्ट धरा. देखून तो आज दुसऱ्या वाचपांत आदाम आनी क्रिस्त तुजे म्हाका दोगी आसात. एकलो पातकी ताजे सैमच पातकी आनी एकलो नव्या जिविताक वर्सो. निमानी वळ वाचते आयच्या दुसऱ्या वाचपांत रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आनी हांवसवर 5 वळ 12 आनी उपरांत वळ 15. पळया तर एक मनशा वरवीं संवसारांत पाताक भितर तुजें सैम पातकी सैम एका मनशा वरवीं तें आयलें. आदाम तावन तें आयलें. देखून तूं आनी हांव आमी पातकांत पडल्या. आनी त्या पातका बराबर मोरणी आयले. देखून तुका त्या पातका वरवीं मोर्न आयलें, नास आयलो. आनी सर मनशांनी पाताक आदारले तुवें मात्र सर मनशांनी देखून वडोलांक सांगलां मेल्लीं सकट पातकी. कोण मेल्यान ती सगळीं पातकी देवाच्या उतरा प्रमाणे.
पूण कोण मरोंक ना तो पातकी न्ही. कोण तो? जेजू. तो जिवंत आसा. देखून तो 15वी ओळ आमकां सांगता पातका वरवीं आमी मेल्ल्या पूण देवाच्या धर्मार्थ देण्या आणि आदामच्या पातकामध्ये कसलेच सर ना. एक मनशाच्या पातकावरवी एका मनशाच्या पातकावरवीं समेस्त मेले वय आच्या परिणामाप्रास देवाची कृपे देणी आणि त्या बरोबर एक मनशाचे म्हणजे जेजू ख्रिस्ताचे कृपे उद्देशी मनशाक मेळलेली देणी आणि की चड वर्ती म्हणत मेल्ल्या आमी मेल्ल्या पूण आतां कृपा कृपे वयर कृपा कृपे वयर कृपा जुवान सवांच्या लावसवर 1 वळ 14 ताचे ती कृपा आमकां लाभली. आतां ते आमकां नास सोम्या ते आमकां जैत आणि शब्द मास जालो आणि आमच्या मध्ये जियलो आणि कृपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा आम्ही देखली. जेजू ते लाभली कृपा. जेजू ते मेळ्ळे खाकळूत. जेजू ते मेळ्ळे आमकां जिवीत. जेजू ते मेळ्ळे आमकां बक्षाणे. जेजू ते मेळटा आमकां धैर्य. जेजू ते मेळटा आमकां सर्वस्व. संपूर्ण काय सोम्या संपूर्ण काय सोम्या ते. देखून तो भाऊ म्हणालो 40 वर्सां त्या व्हडल्या संस्थांत काम करनासलो भाऊ. फादर तुम्ही देवाच्या उतराक कॉम्प्रोमाइज करिनात. ते म्हाका लायक जाता म्हणून. देवाच्या उतरांत आसले सत तुम्ही घट्ट उकलून धैर्यान दितात. ते म्हाका बारी पसंद म्हणालो. ते तुका म्हण तुका तुझ्या खातीर मात दिवचें न्ही. देवाचें उतार तें सत. देखून सत परगट जाल्या शिवाय भावां भयणींनो सुटका ना. सत परगट जाल्या शिवाय देवाचें राज आमकां भोगूंक मेळना. देखून निमानी 1 वळ मातेवस वांजेल आवसवर 26 वळ 14 मॅथ्यू 24:14 देवाचें उतार हें परगट जाल्या शिवाय सत परगट जायना. सर्ग परगट जाल्या सत परगट जाल्या शिवाय देवसाराचो अंत जायना म्हणटा देवाचें उतार. ऐका मॅथ्यू 24:14 आणि समेस्त परजांक सत कळीत जावचे खातीर राजाची ही सुवार्ता सगळ्या संवसारार परगट जाताली. समेस्त मनशांक देवाचें उतार परगट जाल्या शिवाय अंत ना. कसलो अंत? सैतान आसो, काळोख आसो, वायट आसो, पातक आसो, अनित आसो, अन्याय आसो. देवाच्या उतरा वरवीं मात्र भाव भयणी एकच वाट सर वायटाचेर नासाचेर काळोखाचेर सैतानाचेर आनी पातकांचेर आनी सर तरेच्या खोटेपणाचेर जैत व्हरूंक एकच वाट देवाचें उतर म्हणजे सत म्हणल्यार ती पवित्र आत्म्याची तलवार. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आवसवर 6 आणि वळ 17 एफिशियन्स एंड चॅप्टर 6 and verse 17 पवित्र आत्मा दिता ती तलवार घे म्हणटा सांत पावल. ऐका बाच्यावेचे देणे तुमचे शिरस्त्राण म्हणून बाच्यावी आत्म्याची कुडीची न्ही. कुडीन कोणूच बाचाव जायना. कित्याक सगळ्यांनी पाप आदारला पाताक आदारला. कुडीन कोणूच बाचाव जायना. सगळ्यांची कूड मरता. मोराचेच मरोंक आसा. हे सगळें सारकें ऐका. संवसारांत कोणाचीच कूड उराना. ते सांत फ्रांसीस सावराची उरल्या जाल्यार ती मिठांत आनी सुण्यांत पुरली देखून उरल्या. तातूंत जीव ना. हर एक कूड मनशाची हर एकल्याची कूड मरोंकूच आसा आनी माती जावंकूच आसा. जातली पूण वास बाच्यावेचे देणे तुमचे शिरस्त्राण आत्म्याचे बाच्यावी तुमचे शिरस्त्राण जावन दी. हेल्मेट जावन दी. पवित्र आत्मा दिता ते देणे. पवित्र आत्मा दिता ते देणे म्हणजे देवाचे उतार जावन तुमची तलवार. देवाचे उतार जावन आसा तलवार. देखून आज तेच उतार तुमकां आयकोंक पावस जाला भावा भयणीन. देखून घट्ट धरा. जेजू सोय तुमची इश्टागात घट करा. जेजू सोमी म्हणून उक्त्यान कोणी आयकोन कोणी तुका पिसो म्हळ्यार भिये नाकात. उक्त्यान परगट करूंक जेजूस सोमी म्हणून परगट करूंक आमी क्रिस्ताचे म्हणून परगट करूंक लजे नाकात भिये नाकात. आनी तेजा पळया कितली धदोसकाय कितलो संतोष कितली तुमकां भलायकी कितली शांती कितलें समाधान तुमकां मेळटलें म्हणल्यार तुमी मागीर साक्ष दितल्यात. खंडीत जावन आज दनपारपण त्यो साक्षी तुमकां आयको मेळटल्यो आनी जाल्लें बरेंपण तुमकां हेरांक जाल्लें बरेंपण तुमकांय जायचें जाल्यार तोच भावार्थ आनी तेच पतीन जेजू तुमी करतात दवरता जाल्यार
खंडी तुमकां तें मेळटलो म्हणून भरोसो हांव तुमकां दिता देखून हें भाग तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आसलें सगळ्यांक कितें बेगीन फावो जावं दी आनी फावो जाल्ल्या वरवीं हेरांक कितें तांच्या साक्षे वरवीं तें फावो जाय अशें करून दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. जीवन स्वीकार तू कर म्हूण पराता आमचे मागे आराधना समर्पिता कष्ट समर्पिता सुख संतोष समर्पिता कन्वेजारा समर्पिता आमचे सर्व. म्हज्या भावानं आनी भयणीनं म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बाबा म्हणटा तसलें जावं तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेपेत सभाच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. भो मोगाळ्या बापा वर्तो संतोष आनी दाजोस काय आमकां तुज्या बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसूंक रावोंक आनी जियोंक आनी तुज्या उतरा वरवीं तुवें आमकां जिवीत दिलां आनी धैर्य आनी बोल दिलां ते सदांच तुज्या मना खातीर महिमे खातीर गळसूंक आनी तुका एकल्या कार्यानी देवाक साक्ष जावंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो वो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्या आसो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाटयलोय पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौन हेसालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्मरान सोंसलें मोरणाचे जैत वरून पुन्हा जिवंत पंगडा पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली देखून ते तुतां समेत भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तो सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दी आमकां आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्मरान सुसंग आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासन तो मोडलो आनी तो आपल्याशी सांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करा. बावडता सगट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणासा त्याच्या पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता उजवीत सोंडई सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केला देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडार गसवतेला मातसो मेस तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा के पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेस म्हणजे देवपर्जेस तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तास मी सडवून दार म्हणून वळख काढल्या भावार्थ्यां सवय आमचो भावार्थ गट कर तीर कर त्यास एकवटात आमी जियेशें कर
आणि त्या सदैविक प्रितेमोगांत सदांच आमी वाडा शेंकर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावा भयणीची तूं काकलूत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परस जळेत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची तूं दया कर म्हणून आमी मागता हांव कार मेरे देवाची मेळ सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत तूं आमकांय वांटो दी तांच्या सांगाता तुका महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनांत आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले ना तर मरणांतले सर ताचे बेंबिरांत कावजेनी आकांतांतली आनी सर ताच्या संवसारी वडण्यांतले आशेंतली आनी ताळण्यांतली आनी ग्रेसकायांतली सदांच तूं आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय आनी तशेंच लानवी काय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळीन सर पातकांतल्यान तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पयसच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमतीक आनी आमकां शांती दी कोडान सांबाळ तुजे त्या रस भरसलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन जिवंत जेजूची शांती समाधान ताजो मोग आनी मायपास उजवाड सदांच तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे एकामेका शांती दियात शांती तुमकां देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वता ती आमच्या जट्ट्यांनी केस्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीन भलायकेन वखदांतेन जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आम्हा सर्वांचे पाप करता ते या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन कितलो बरो मोसो जेजू इश्तो खरो मोसो जेजू कितलो बरो मोसो जेजू इश्तो खरो रक्ता म्हाका हर एक घडी लागता म्हाका कुरबाताची रक्ता म्हाका हर एक घडी लागता म्हाका कुरबाताची तर गायता हांव ताची वडवी जेजूस म्हजो सतानी म्हूण सांगता हांव जेजू सोमी वय मानता हांव म्हजो धनी प्रार्थोया सर्गीच्या आबो मोगाळा बापा तुज्या उतरान तुवें आमकां ददो शिकयलें मात न्ही आमच्या आत्म्याचें खाण जावन आमचो भावाट भरोसो पाती आनी विश्वास मोग तुजे तें आसलो वाडोवंक आनी सोडोवंक आनी त्या वरी सदांच तुज्या एकवटांत आसून उजवाडान चलोवंक तुवें आमकां फावो केलाय तर ह्या उजवाडाक साक्ष जावन जिवंक आनी उजवाडाची कामां करूंक तुजो आदर आनी आशिर्वाद आमचेर घाल हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सर्वांचेर तशें आमी खावच्या त्या उंड्याचेर पिवच्या त्या उदकाचेर आनी आमच्या सर्व वावराचेर आपलो आशिर्वाद घालो वसोन यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा